Hey. Hey. Со колен. गट बहुत है building. Thank you.
आता अंजुना कर्लिश आयज एनजीडीच्या ऑर्डरी प्रमाणे आयज हे डेमोलिश करता सगळे ऑफिसर हांगा आसा हालींच सोनाली फुकट हे केसी हे कर्लिश लायमलायटान येयल्या तेन्ना आयज जी एनजीडीच्या ऑर्डरी प्रमाणे जे इलिगल आसा हे तुमी पळयता आसतली की तुमी आतां ग्रूप सारकी जे सगळें बांदकाम आसा तें आयज मोडटा आनी ह्या खातीर मोटो फौज पाटो हांगा पुलिसांचो तसोच सगळे सरकारी अधिकारी हांगा आसात आनी हांव गोवन रिपोर्टरा खातीर अंजुनाच्यान प्रकाश पेडणेकर. Thank you.
Yeah.